Hello and welcome. You're watching Goa 365's News Now. I'm your anchor Manish Parab, and as always, I'm here to bring you the stories shaping Goa, India and the world. Let's take a quick look at the top headlines tonight. Mersey's Junction witnessed strong protest today as Jimbel villagers demand Unity Mall project be scrapped entirely. Huge police presence and signal jammers deployed during the protest. Heated scenes in the assembly as TCP Minister Vishwajit Rane accuses the Congress of large-scale land conversions, says the party destroyed Goa while in power and is ironically now trying to save it. Chain hunger strike over stall 2M hospital intensifies, with locals holding firm as political voices step into the growing standoff. And we begin with the top story for the day. Mersey's Junction looked more like a protest zone than a road today, as Jimbel villagers poured in, angry and determined. Even after a court cancelled the Unity Mall licenses, people stayed put, asking one simple thing from the government: don't pause the project, scrape it completely. The villagers had first planned to march to the assembly but were stopped just a few kilometers away at Mersey's. They gave the government 30 minutes to announce in the house that the project would be dropped. When police said the chief minister had only called a small delegation for talks, the protesters refused and sat down on the road instead. They are also demanding a scientific study by the National Institute of Oceanography to fix the real buffer zone of the Toyar Lake wetland. Locals say the government is ignoring a large part of the wetland area and want the full 2.6 lakh square meters to be redeclared. Tempers flared when mobile signals were blocked during the protest, but connectivity was later restored after the issue was raised by the media. आम्ही सध्या हांगासर मेर्शे सर्कल हांगासर आनी सकाळच्यान तुमकां अपडेट दीत रावले की हांगासर जिंबेल तोयार लेका खातीर हांगासर लोकांनी प्रोटेस्ट केल्लेले आनी आयज तेंचो असेंब्लीन मार्च आसलेलो. सकाळच्यान ते हांगासर प्रोटेस्ट करताले आनी आतां सांजचे 5:30 जावन गेल्लेले आसा आनी हांगासर आतां तांकां असेंब्लीन वचपाक कशेंच दिवना. पुलिसान तांकां आडोनूच दवरले, पुलीस फोर्स खूब डिप्लॉय करून. आतां परत सांजचे तेंच्यांनी जेन्ना ट्राय केले पळय तेंच्यांनी खूब ट्राय केली लोकांनी असेंब्लीन वचपाक, पूण पुलिसान तांकां कशेंच वचोंक दिलें ना. आतां सांजचे तेंचे जेन्ना आउट ऑफ कंट्रोल गेले, लोकांनी म्हटलें की रस्तो बीन ब्लॉक करूंक नासलो तेंच्यांनी. जो मेन हायवे आसलो जिंबेल फ्लायओवर बांदलो पळय थंयसरल्यान मेन हायवे जो आसलो पळय थंयसर ते फूल सायडीक बसून पिसफुली प्रोटेस्ट करताले आनी तेंचो मोटोय आसलो आयज पिसफुली प्रोटेस्ट करपाचो. पूण आयज आतां सांजचो जेन्ना तो वायलंट जाले, लोक ते डायरेक्ट येवन रस्त्यार रावले आनी ते पुलिसांची जी बस आसली पळय तितून लोक तेंच्या खोशयेन भितून चल्ले. कित्याक तांकां थंय वयर वचपाक दिवंक नासले. ते म्हणाले जेल भलो करता जाल्यार करा, पूण आमकां थंय वयर वचून आमची मागणी आसा पळय ते आयकपाचें. पूण इतलेंच करता करता नॉर्थ गोवाचो कलेक्टर हांगासर पावलो तेंची ग्रीव्हन्सीस आयकपाक. तेणें कलेक्टरान जे रिप्रेझेंटेटीव लोक्स आसा पळय तांकां सांगलें की तुमी तुमचो रिटर्न एप्लिकेशन कितें आसा, मेमोरेंडम कितें आसा पळय रिप्रेझेंटेशन तें तुमी दिया आमकां. लोक हांगाले कशेंच कित्याक दिवपाक रेडी नासले, कित्याक ते हांगा पयलीं एक तर ते प्रोटेस्टाक बसले आनी एक तर तेंचो हंगर स्ट्रायक. मागीर ते म्हणूंक लागले आमी हांगासर काय करून सांगूंक आमी तयार ना, कित्याक 3 फावटी जाले आमी 3-4 फावटी जाले आमी 6 म्हयने तेंचे प्रोटेस्ट चालूच आसा. प्लस आयज 18 ते 19 दिसा तेंचो कंटिन्युअस ते हंगर स्ट्रायकार आसा. काल सीएमाक मेवले ते आनी सीएमाक मेळून वबली सगळे सांगून सीएमाक सिट्युएशन खबर आसतना सुद्दां तरी ते रिटर्न एप्लिकेशनाचो आतां तेच मागण्यो कलेक्टर आयकून ह्या लोकेशनार आतां. आनी दुसरी अपडेट म्हटल्यार की आतां जे मेन रोडार ट्रॅफिक वयताले पळय तेंच्यांनी ते लोक रोडार येवन ब्लॉक केल्लेले आसा. पूण आतां जो सर्वीस रोड सायडींतल्यान आसलो थंयसरल्यान ट्रॅफिक डायवर्ट केल्लेले आसा. जे पण पेंजीमसून मरगांव बीन वचपाचें, बांबोली वचपाच्या वाटेर तो मेन रोड ओपन आनी समज चिंबेल त्या वाटेनसून फुडें वचपाचें आसा जाल्यार तांकां सर्वीस रोड दिल्लेलो आसा. तो मेन रोड आसा पळय तो चिंबेल फ्लायओवरा कडेन वयता पळय तो बंद आसा. Yesterday we have visited CM. We know our demand clearly. This is not the first time. This is third time we are protesting.
two of the district has been already scrapped. And on same place, the government is coming with a third project. So what is the thing? So you are not every time. No, sir, we don't have. आप उनको बता With सकते due हैं ना, respect to you, ऐसा ऐसा we है don't have that district memorandum. We cannot do it right बताइए now. ना. आयज एंड करपाचें फाल्यां कंटिन्यू करपाचें सांज जाली म्हणून ना तशें कांय नासता तें आतां तेंचे सगळें म्हाजो एकटो डिसिजन ना सगळ्यांनी डिसिजन घेतलें की रावपाचें म्हणून नाल्यार फाल्यां म्हणटलो आयज तुमकां कांय अचीव जायना फाल्यां येवन तुमी कितें करतले की फाल्यां एसेंब्ली आसा शिटकावणी आसा हे आनीक एग्रेसीव जावपाचें आसा मात कायद्या भितर करतले आमी आमकां जाय आमी सकाळीं पणजे वचून बसी रावपाक जाताले आमकां सगळें आमी शिकलेले आमकां सगळें कोड हे ते सगळें खबर आहा सो आमची जी स्ट्रॅटेजी आहा ती सारकी आजून पर्यंत केल्ली आहा आनी फुडें वयतली. Meanwhile, Tourism Minister Rohan Kaunte said that many false claims are being spread, but insisted that only one truth remains, that with elections nearing, the Unity Mall issue is being politicized. It is the election year. It is the election year. Everything is a thing which they would like to create. म्हाका सांग काल मुख्यमंत्र्यान तांकां आपयले चर्चा केली तांकां सांगलें आंदोलन करनाका सविस्तर हाजेर उलोवन सोल्युशन काडया सांगला काय ना तुमकां विचारता जेन्ना स्टेटाचो हेड सांगता की वी विल हॅव अ डिस्कशन इन सॉर्ट आउट हातून मंत्री ना आमदार ना कोण ना मुख्यमंत्री एकटो अलॉंग विथ देम तांचो एकटो एक रिजनल पार्टीचो कोण तरी तो आसा तो होलकार काय कोण तो थंय तांचे बरोबर आशिल्लो ना जाल्यार कोणाकूच ऑपोजिशन रुलींग आमी सुद्दां मंत्री म्हणून आमकां वी मेट नॉट तुका सो मुख्यमंत्र्यान जेन्ना इतल्या बारीकसाणेन हो इशू घेवपाक समजून सोल्युशन काडपाक फुडें हात दिता तुमकां समज राजकारणूच करपाक जाय जाल्यार इट्स डिफरंट सरकार योग्य ते निर्णय घेतलोच जे गोंयाच्या हितान बरें आसा ते पूण हे डेलीचे नॅरेटिव्ह जाला पळय हातून फाटल्यान कोण आसा टूल किट तयार जाला काय ना नॅरेटिव्ह फ्रॉम बायोडायवर्सिटी टू वेटलँड टू झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स हे पळय डिस्कशन काबार केल्ल्यान तांचे कडेन टॉपिकूच ना आली आतां तांकां दिसलो रोहन खंवटो आनी हांवें जें सांगलां आय स्टँड विथ इट आतांच सांगता एसेंब्लीन वचच्या पयलीं हांगाच सो ताकाय कळयात ते कोण तो गोविंद शिरोडकाराक कितें आसा थोडे उलयतकर म्हाकाय उलोवपाक दिसता पूण आतां सद्या योग्य टायम न्हय पूण कोण कोण फाटल्यान आसात पळय हाजेर तुमी काडचें पडटलें कित्याक खुबशे राजकारण सुरू जाल्लें आसा ह्याच बाबतींत इट इज नॉट अ क्वेश्चन ऑफ मॉल बिचारा ह्याच मनशांक की प्रायवेट लँड कुशीक जे आशिल्लें तेन्ना ऑपोज कित्याक करूं ना हें तुमी विचारत ना बरं तांकां आतां विचारता का हे एज्युकेशन तेन्ना कित्याक काडून आशिल्लें काय म्हणून अशे असंख्य प्रोजेक्ट टुरिजमाचे हांव तुमकां गोंयचे सांगतलो जे भागान भागान येवंक जाय ते येतले आनी सरकारी जमिनी म्हणजे प्रायवेट जाग्यार फायदो म्हणून बोवाळ करप ना आनी गव्हर्मेंट जाग्यार स्वताक फायदो ना म्हणून थंय बोवाळ करप हे एखादी ह्या लोकांचे हें आसतलें प्रेरणा स्त्रोत दे कॅन बी 1,000 लायज बट देर इज ऑलवेज वन ट्रूथ. Dylan Rodrigues, Lindsay Menezes, Manish Parab and Sanika Nagwekar for Goa 365. The assembly turned heated on Thursday as TCP Minister Vishwajit Rane openly accused the Congress of destroying Goa by allowing massive land conversions. He claimed the party had converted nearly 9.5 crore square meters of land while in power and said it was ironic that the same party is now demanding that Goa should be protected. Regulation, development, zoning, sustainable growth. Your energy is consumed more in defending cases across High Court, across Supreme Court. My question is across High Court, across Supreme Court, across NGT, and this situation is not accidental. People are forced to do this. And that's because I want to just correct you. Point of order. Disturbing me. Point of order. Is it a specific institution that shut down mining, or is it a specific people? लोकांचे म्हणून तुम्हीच हा लोकांचे समर्पक आम्ही ना हांगा लोकांचे हित समर्पक आणि फाटलो इतिहास काढून देऊ. स्पीकर सर आणि तू आज काँग्रेसाचो लिडर एक मिनिट हो काँग्रेसाचो लिडराचो ऑपोजिशन हा या लोकांनी चड आणि चड कन्वर्जन आपल्या टायमान केल्ले आसा 9.5 कोटी रुपये आणि हे अधिकारा टाउन प्लॅनिंगाचेर विचारपाक हांगा दिव तुका स्टेटमेंट की काँग्रेस पार्टी destroyed the state of Goa by converting the largest land. अरे बापरे मुख्यमंत्री असलो त्यांचे गोष्ट बापयचे मुख्यमंत्री तो सगळ्यांपेक्षा चड एफिशियंट मुख्यमंत्री तो आशिल्लो आणि ते आम्ही कोणी हाऊसान जर बसल्या त्या लेवलाचेर पावचे ना. कोण आल्लो एफिशियंट एफिशियंट आल्लो आता काँग्रेस डिपेंड करता काँग्रेस काही करता काँग्रेस अरे तुम्ही काँग्रेस आशिल्लो तुम्ही बीजेपीचे सरकार आशिल्लो सगळं डुप्लिकेट ते खुर्ची सोडून हांगा गरज आसले आमचे सगळ्यांचे सर पयलीं सद्या
एक मिनिट जो बाब जो तो उलयता काँग्रेसीचेर पयले सुवातेर 10,000 थिंग आहाय जो काँग्रेसी केलो तेका एग्जांपल जो यू आर पॉइंटिंग फिंगर्स दिगंबर कामत अरे दिगंबर कामतचे नाव घेऊ नका दिगंबर कामतचे नाव घेऊ नका कोण गेले एका बी तुवें लिडर मानूंक जाय तो आमचो तेन्ना लिडर आशिल्लो विसरलो अशें मागीर कशें तूं आयला कसो वयल्यान येवंक ना तुज्या फाटल्या इतिहास काडून पळय कितें आहा ते इलेक्शनान आयलो कसो हे इलेक्शनान येवपाचे पयलीं तो इतिहास काडपाक पळय ते इतिहास दवरलाय हांगा दाखोवपाक अरे इतिहासान उरना जे आज गोंय चल्ला ते आमी स्पेसिफिक कितें म्हाका काय कळना तू कितें विचारूंक सोदता ते आणि ऑपोजिशन विचारता की बाबा काँग्रेस पार्टी आनी हेच वचून ते स्टेजीर बसता आणि गोंयांत राखूंक जाय म्हणून अरे गोंयची वाट लायली शॉर्ट पॅन्टाचे वाट लायले हे काँग्रेस पार्टीन वाट आणि तू त्या काँग्रेस पार्टीचो लिडर 3 आमदार उरल्या बाकी आयले ह्या सायडीक तुझे काँग्रेस पार्टीचे फुडले फावट इलेक्शनात तू एकटो कलेक्ट बाकी सगळे वयता करा सर हेज मुखार माझो फ्रेंड एक मिनिट हेज मुखार स्पीकर सर एल्टन येतलो त्या एल्टनाक आमी सांबाळटा तू एकटो सांबाळून घे की तू जे डिफेंड करता अरे एक नाव सांगता ते तू जे डिफेंड करता ते पार्टी 9 कोटी स्क्वेअर मीटर जाल्ले आणि तुम्ही टार्गेट करता डिपार्टमेंटाक जेन्ना तुम्ही गोयचे वाट लायला काँग्रेस पार्टी आणि काँग्रेस पार्टी तुला जस्टिसान सांगले तुम्ही कॉन्स्टिट्यूशन हेडाक डिक्लेअर करता म्हणून आणि तुमचीच पूछ मारली क्या म्हणून वचा ते फर्स्ट वर वचा अरे आवाज इतले व्हडले करपाक आमकां बी कळटा 33 लोक बसले हांगा पॉइंट ऑफ ऑर्डर काय विजय बी काय ना तुझे आमचोच आमचोच तो माझो बरो मित्र तो आमचोच अरे विजय सरदेसाय आमचोच माझो फ्रेंड तो तुम्ही माझो फ्रेंड ऐक रे हे एलओपी अरे यू सिट डाउन you tell me you are diverting the issues you are talking about saving Goa you have the right to save Goa we will save Goa I have the right to save Goa because you have entered into politics on a state of corruption save Goa are my foot you save Goa you cannot because Congress has destroyed that's why your numbers were destroyed and leader of opposition came on a state of corruption into the party are tu Vidhan Sabha ayla kaso Nitiksha Gaukar, Manisha Jadhav and Muzaif Sheikh for Goa 365. We'll be back in just a moment with more updates. Don't go anywhere. You're watching news now on Goa 365. Welcome back. The chain hunger strike over the long-stalled 2M hospital has entered a critical phase, with locals refusing to back off and anger on the streets only intensifying. As public pressure mounts, political voices are now stepping into the fray, each weighing in on the growing crisis. Yes, more. What began as a local agitation has now turned into a flashpoint, with residents demanding immediate action and accountability over years of delay. The hunger strike continues, sending a clear message. 2M wants its hospital and it wants answers now. येदे व्हडलें हॉस्पिटल 2 वर्षांत स्ट्रक्चर करप ही खरी म्हणजे विक्रम तो येदे हॉस्पिटल बांदपाक 2 वर्सां आणि सुरू करपाक आतां 10 वर्सां जाली तरी सुरू जायना हांव 2017 हांव डिफीट जालो म्हाका दिसता हांवें वर्साचो मिस्टेक केलीशी दिसता डिफीट जातकीर खरें म्हणजे गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस ह्या हॉस्पिटलाचेर मोडलेले पयशे हे म्हज्या बोल्सांतले न्हय त्यामुळे म्हाज्या नंतर येणाऱ्या आमदारान ते फुडें व्हरप आसता नवीन आमदार एक आयलो ताणें बाबड्यान उद्घाटन केलें आनी 3 बेडी घातल्यो डायलिसीसच्यो त्यो आसात थंय आणि कालच हांवें आयकलां हातूंत मेडिकल कॉलेज हातूंत विधानसभेन की येणाऱ्या 30 तारखेक परत उद्घाटन जाता म्हणून तेतून कितल्यो बेडी मेळटल्यो हांव सांगूंक नको पूण खरीच पेडणेकारांची थट्टा जाल्ली हांव खरें म्हणशीत जाल्यार जे आमच्या मित्रांनी काही हो विशय घेतलो
आणि गेले वर्स 2 वर्स ते तापयतात. म्हाका एका वाटेन बरें दिसता, म्हणजे कोण तरी ह्याच्या फाटल्यान आसा. पूण हांव ह्या सगळ्या चळवळी कडल्यान 2 पावलां पयस रावलो. हेचें ठरून कारण अशें की ना ते लक्ष्मीकांत पार्सेकारूच करता आणि ताका पॉलिटिकल स्वप्नां पडटात परत, आणि ताका लागून ताणें हे चाळोवन घातला. त्यामुळे हांव पूर्ण फाटीं आसलो. बाबडो लोगो हो सुरू करतना म्हाजे कडेन, सर तूं येता न्ही, फालच्यान आमी सुरू करता ना म्हणे, तुमची ताकद कळोंक जायी. आणि जनतेक हे बिगर राजकीय आसा आणि हो लढो हो जनतेचो लढो आसा. आणि माझे घर हॉस्पिटलाच्या कुशीक असल्या कारणान हांवें कंपनी उडकी मारली की हांव तेवटेन पावतालो. आणि त्या वेळाचेर म्हाका अजून याद जाता, सरान सांगलें की 19 आमकां हे वास्तूचें उद्घाटन करपाक जाय म्हणून. आणि त्याच्या पयलीं ते सरान सांगलें की आमी जुने इमारतीचे CHCचे जेन्ना आमी रिफर्निश केला ते म्हाका दिसता त्याच्या सारकी सुसज्ज आणि वास्तू म्हाका दिसता गोंयभरांत खंयचेच हॉस्पिटल नासलें. आज जर तुम्ही हांगासून जर मातशे भितर वचून जर पळयशात, 10 वर्षां पूर्ण जाल्या त्या गोष्टीक. म्हाका दिसता 5 महिने का 6 महिने जावन गेले, 4 महिने जातले बहुतेक, की हांगासरली कॅज्युलिटी जो सिलींग आसा, वयलो फॉल सिलींग आसा तो कॉलॅप्स जाला. आणि त्या थंयसरली कॅज्युलिटी उखल्ल्या आणि फिमेल वॉर्डान व्हरून दवरल्या. पावस सोंपलो, आता बायलो थंय आसतलो तुम्ही पयशात जाल्यार, तो कोणाक दवरल्या खबर ना. पण अजूनही सिस्टमीचे दोळे उडनात की बाबा ती आमी थंय शिफ्ट करप आणि महिलांक परत तो वॉर्ड उबो करून दिवप म्हणून. अनेक गोष्टी सरान हांगासर कव्हर केले ह्या निमतान. विशय जरी आमचो हॉस्पिटल असलो जाल्यार सर उलयतना खाजनकुंड्याचोय विशय उलयलो. सरान म्हटलें की थंय आपण खंय बरोवन दवरूंक नासलें की तुमी ते दिवाळी किंवा इतर इव्हेंट करा. पण हे हॉस्पिटल कित्याक लागून आणि कोणाक लागून जाय हो जर विचार जर ह्या राजकारण्यांनी जर केल्लो, खास करून हांव ते थेट आरोग्य मंत्र्याचेर करता, विश्वजीत राणाचेर. 15 दीस पयलीं तो सांगता ते फूल लोडेड करचे, अपग्रेड करचे, मशिनरीज घालची. जोपर्यंत ते घालिना जाल्यार आपूण पेडणेकारांक न्याय कसो दिवं शकता. हांव बेश्टी तेंची थट्टा किंवा टिंगल करूं शकना. जाल्यार येता ते 8-4 दिसांनच ताका स्वप्न पडले की भितर मशिनरीज घातल्यात, बाकीचे कितें इक्विपमेंट्स घातल्यात, स्टाफ घेतला तो. आणि जेन्ना हो आमचो आमदार जाका लोकांनी निवडून हाडला, म्हाका दिसता हो जो प्रश्न मांडटाना त्यांनी सिरियसली प्रश्न घालूंक जाय आसलो. ही फकाणां न्हू, चल यो रे हॉटेलार बसया रे, च्या पिवया रे, तुका कितें जाय रे, भाजी हाड रे, पाव मिरची न्हू. हे एक आरोग्याची गोष्ट आसा ही. हो सिरियस त्यांनी प्रश्न विचारपाक जाय आसलो. ताका फकण ज्या पद्दतीन त्यांनी प्रश्न केला त्याच पद्दतीन ताका उत्तर मेळलेलें आसा. संदीप कामोलकर, सुभाषिश गोवेकर and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. Goa is witnessing a worrying rise in house break-ins, with police often left reacting after the crimes have already taken place. A group of thieves, now under the scanner, allegedly targeted 3 homes across the state within just 24 hours, fleeing with gold and cash. The incidents have triggered serious concern over not just the increase in thefts, but also the growing brazenness of those behind them. Yes, Ramesh Naik Raut with the details. मी सध्या मायना कुडतरी पुलीस स्टेशनार आसात. आनीक जाण आसतले की एक दिसाक 3 घरां पडलेली आणि हे 2 जी घरां आसात ही नॉर्था पडली आणि 3री घर जे आसा हे कार्मेल कॉलेज जी आसा नुव्यांक हांगा जाली. आनीक हे जातर एक मायना कुडतरी पुलिसांनी केस रेजिस्टर केली. आनीक ही रेजिस्टर करतर एक टीम फॉर्म केली. हितून भितर जो SP आसा साऊथ गोवाचो आनीक DYSP जो आसा सिद्धांत शेटकर हेणी, जो PI आसा अरुण गांवस देसाय हेणी एक टीम फॉर्म केली. आणि ह्या टिमीक आसल्यार मायना कुडतरीचो जो आशुतोष नायक PSI आसा, त्याच बरोबर मडगांव पुलीस स्टेशनाचो स्वदेश देसाय म्हणटा आसलो, त्याच बरोबर जे पुलीस आसा समीर शेख आणि कास्कर म्हणटात यांची एक टीम तयार केली. आणि ही टीम त्यांनी जे CCTV फुटेजीचेर जेन्ना क्लू मेळ्ळो त्या टायमार ह्या क्लुवाचेर त्यांनी महाराष्ट्रा गेले आणि महाराष्ट्रा साकून वचून ही इनोवा गाडी जी आसा ही इनोवा गाडी त्यांनी धरून हाडली. आणि त्याच बरोबर जो मेन एक्यूज आसा हेकाय तेणी आज धरले कडेन आसा. आज ही गाडी जी आसा मायना कुडतरी पुलीस स्टेशनाच्या मुखार आसा. आनीक त्याच बरोबर आनी एक टीम जी काडले कडेन आसा ती बाकीची जे एक्यूज आसा तांकां धरपा जाय म्हणून आनी एक टीम काडले कडेन आसा. आणि ती टीम जी आसा ती त्या जाग्यार गेले कडेन आसा. हांगा एक प्रश्न निर्माण जाले कडेन आसा म्हणून तो रिकवरी. आता
ज्यो भांगर चोरले, ज्यो वस्तू घरांतल्यान चोरले, ह्यो रिकवर करपाचो मोठो चॅलेंज आसा. आनी ही चॅलेंज जी आसा PI अरावंड जो गांव आसा हेजे फुडें आसा आनी हेणी ही पेलची. आनी जे भांगर जें कितें चोरून येलां तें रिकवर करून दिवचें म्हणून आमी एवरीडे पळयतात की जे भांगर चोरलें हें केन्नाय मेळना आनी मेळ्ळें जाल्यार मेळटा तें कडयल्या भांगर आनी त्या कडयल्या भांगराक कांय हे व्हॅल्यू उरना आनी कोर्टाक ते सुट्टात. त्या प्रमाणे आमी मागतात की बरो इन्व्हेस्टिगेशन करचें, जशें हेंकां धरल्या ते भशेन बाकीच्यांक धरून हाडून लोकांक न्याय दिवचो. कित्याक लोक आपल्याले घामा पयशांनी भांगराची वस्त करता, ह्या घर सजयता आनी तितूंतली जर वस्त जर अशें करून चोरून व्हरतले त्या लोकांचे त्या घरांत जे लोक रावतात तेंचे केन्ना आखांत येता तो ते लोक जाणासतले. म्हणूनच आमी पुलिसां कडेन मागतात की बरें इन्व्हेस्टिगेशन करून हे जे बाकीची चोर आसात हेंकां धरून हाडचे आनी लोकांक न्याय दिवचो म्हणून मागतात. रमेश नायक राउत, सुभाशिश गोवेकर and Sanika Nagwekar for Goa 365. We'll back in just a moment with more updates. Don't go anywhere. You're watching news now on Goa 365. And lastly, for the weather, Goa continues to experience stable weather conditions with dry weather prevailing across the state over the last 24 hours. The same conditions are expected to continue over the next few days with no weather warnings in place. Early morning haze may be seen in isolated areas, but overall the weather is likely to remain calm and unchanged. Here's more on the weather forecast. Goa witnessed dry weather across both north and south districts with no rainfall recorded anywhere in the state over the last 24 hours. The highest daytime temperature was recorded in Panjim at 32.4 degrees Celsius, while Mormugao saw the lowest night temperature at 21.4 degrees Celsius. Looking ahead, dry weather is likely to continue through the week with similar conditions expected in both North and South Goa. Early mornings may see light haze or mist in isolated areas, but there are no weather warnings at present. Day temperatures are expected to remain around 33 to 34 degrees Celsius, while nights will stay comfortable at 22 to 23 degrees Celsius. Along the coast, sea conditions are expected to remain normal with no advisories issued for fishermen. Overall, weather conditions across Goa are expected to remain stable with no major changes in the coming days. Dry spell continues across Goa. Morning haze, clear skies later. No major weather change expected. Dry spell to continue through the week. Morning haze likely at isolated places. Maximum and minimum temperature on Friday 34 degrees Celsius and 23 degrees Celsius. Sea conditions normal along Goa coast. No advisory for fishermen. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. That's all for today. We'll be back tomorrow with more stories that matter. For in-depth reports and exclusive coverage, visit our website at www.goa365.tv and don't forget to follow us on Facebook and Instagram at @Goa365TV. Stay informed, stay safe, and we'll see you again at 7:30 p.m. tomorrow right here on Goa 365.